आमची राती काल जी शिरगांवा जात्रा आशिल्ली आणि ते शिरगांवा जात्रेक जी भयंकर गर्दी आशिल्ली आणि गर्देक भितर ते जे आसा धांवत जाय आनी कोण वता ते एकटो वता सगळे लोक वचपाक दिसता आणि नक्की आमकां खबर ना पण थंय हे जे घडलें काही लोक मेल्यात आमी तेंकां हे करता तेजी आत्म्याक शांती लागो अशें मागता काही जाणांची आणि आमच्या हांगा त्या हॉस्पिटलाक आयडी तिग जाणां वाडलेले आसात ते तिग जाण बरे आसात आनी चडसून बरे जातले पूण हांव मागता की बाकीचे लोक जे आसात तांकां देवीचे आशिर्वाद दिवचो आनी तांकां बरें करचें अशें मागता गोंयच्या सगळ्या लोकांचे वतीन आनी अशेंच लोकांनी एकत्र येवचें आनी एकमेकांक पावचें बरेच फावटी म्हाका दिसता ते जात्रेक अशें घडलें म्हणजे हांगा शिरगांव आनी आमी केन्ना आयकना भुरगेपणाचें पूण आयज फर्स्ट टायम आयकता तुम्ही आणि दुसरं हॉस्पिटल रोकडा उपचार झाला आम्ही किती सांगलं ते सांगला पळयता व्हडलो सर्जन डॉक्टर येवपाचो आपल्याला सांगता सध्या आसा पूण पोटान तेगेल्या मातशें त्रास आनी तेजे बरोबर दोग जाण आशिल्ले ते बरे टोटल कितले जाण 2 जाण आशिल्ले तितूंचे 3 जाण एकलो गेलो.